इश्यू घेवन खूब तेंप जालो 20 दिसां वयर जाले ते फायट करतात ताणें म्हाकाय आपयलो दुसऱ्या पक्षाचे प्रेसिडेंटाक आपयलें मागीर जेन्ना हांव सोशल एक्टिविस्टांक मेळ्ळो तेन्ना थंय दिपक पावसकार घेवन आयलो आनी ताणें म्हणलें की तूं हो इश्यू काड हांवें म्हणलें इश्यू काडया WRD डिमांड्सांनी काडया आनी ताजे खातीर पयलीं एक एडजर्नमेंट मोशन मूव करया एडजर्नमेंट मोशन हांवें सांगिल्लें ते भशेन हांवें तें मूव केलें ते दिसा आतां ते थंय पावून तांणी बोवाळ केलो कित्याक भगत सिंगान म्हणिल्लें पयलीं की एक भेड्डे सरकाराक बरोबर ताजे तर कान उगडे करतलो आनी एक आंधळे सरकाराचे दोळे उगडे करतलो जाल्यार अशें कितें तरी करचें पडटा सो तांणी केलां कितें तांणी बॉम्ब कांय उडोवंक ना ताणें फक्त हातान धरून उबें रावलें सरकारान तें खूब म्हणजे तीव्र प्रमाणान आपले तांचे रिएक्शन जालें केस बीस कितें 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 केलां तें लेट लॉ फॉलो इट्स कोर्स आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक ऑन दॅट बट द फॅक्ट इज द BJP हॅज कॉल्ड देम टेररिस्ट नॉट नोईंग दॅट दे वर देअर ओन वर्कर्स सो केन्ना केन्ना जाता उत्साहान उलोवप जाता मुखेलमंत्री खूब रागार जालो स्पीकर अनयुजली बेजार जालो इवन हांव कसो बसता ताजेर रिएक्ट हें सगळें ताजें दिसता की ते मातशें तांचें ओवर रिएक्शन जालें ओवर रिएक्शन जावं पूण मुद्दो थंय दवरुचो न्ही मुद्दो आमी त्यांच्या पासार तुमचे सायन आसा अशें हें जालां आनी काल तुमी तेंचो सत्कारूय केलो आनी परत सांजचो तेंच्यांनी सांगलें की तुमकां कांयच खबर ना तितलें हेजेर कितें म्हणटा पास दिवप हो म्हजो रायट एसेंब्लीन आमदाराक रायट आसता पास दिवप तांकां भितर घेवप काय ना हो स्पिकराचो कळ्ळें तुका सो म्हज्या रायटान हांवें तांकां पास दिलें बाब दिपक पावसकार घेवन आयलो तांकां पास दी म्हणून सांगलें हांवें दिलें तूं फाल्यां कोणाक घेवन आयलो आनी तूं सांगता दी म्हणून हांव ताजो बायोडेटा मागूंक वचना हांव तांकां सायन मारता अशें म्हणजे ऑफिसान आयलो जाल्यार इतले पास सायन मारिल्ले आहा असेंब्लीन प्रोटेस्ट केलं तर रॉंग 297 प्रमाणे आमदाराचो हक पास दिवपाक हो रूल 297 सांगता रूल 291 म्हणटा की पावर टू एडमीट विथ द स्पीकर सो रॉंग काय केलें ना म्हणटा तुमी ते वयर वचून प्रोटेस्ट करप हांव तांचें रॉंग केलें नाचेर उलयना तांणी आपल्या इश्यूचेर एटेन्शन ड्रॉ करपा खातीर कितें तरी केलें कळ्ळें तुका न्ही तें सरकाराक चूक दिसता सरकारान तेजेर एक्शन घेतली आदल्या सरकारांनी हेच हाजेर तांकां रेप्रिमांड केल्या आनी जे इश्यू घेतिल्ले ताजेर तांणी तांचें सोल्युशन काडपाक फुडें सरल्या आनी हिस्ट्री सांगता की कोंकणी एज्युकेशनाक भट्टा कमिशन रिपोर्ट मार्क्स स्कॅन्डलाचे मागीर चर्चिलाचे मॅटर मागीर आमचे मिडियम ऑफ इन्स्ट्रक्शन मागीर ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट हाजे वेळार खूब टायमार हें जाल्लें आहा सो देर इज अ प्रेसिडेंट तेन्ना रिएक्शन अशें नाशिल्लें हांगा ओवर रिएक्शन विजय बाब आयज तुमी ड्युअल सिटीजनशीप जो आसा ताजो इश्यू रेज करपाचो आसा जो पळय ड्युअल सिटीजनशिपाचो आज एक प्रश्न आहा जो बाब वेन्झी विएगास आनी आमी बरोबर घाला हो प्रश्न आतां येवपाक शकता तो घेता जाल्यार ताजेर पळोवया पूण ड्युअल सिटीजनशिपाचें एक तकलेन धरा एक सारांश असो आहा की आमकां एक ऐतिहासीक वेगळेपण आहा आमकां म्हळ्यार कोण गोंयकारांक की गोंय लिबरेट जालें 1961 इंडिया फ्री जाली 1947 आमकां दोन कितें 5 year प्लॅन चुकले ते चुकले बिकले ते सगळें बरें आहा ही एक कोलोनियल लेगसी मे बी पुर्तुगेजांक अशें दिसलें की तांकां माफी मागची दिसली आनी तांणी काडून आमकां एक फॅसिलिटी दिली फॅसिलिटी कितें ही एक सिटीजनशीप ही सिटीजनशीप घेवन कितें फायदो जाता की गोंयकार तरणाटो जाका नोकऱ्यो हांगा मेळना तो तरणाटो 27 EU देशांनी ताका एंट्री मेळटा थंय तो कसलें काम करता तो IT सॅक्टरान काम करता तो हॉस्पिटॅलिटी सॅक्टरान काम करता वो तो हेल्थ सर्विसेसान काम करता DHS इज एम्प्लॉयींग द बिगस्ट नंबर ऑफ पीपल इन द वर्ल्ड आफ्टर द चायनीज आर्मी सो ह्यो नोकऱ्यो मेळटकर तो कितें करता पयशे जोडटा ते हाडटा आनी नॉन एग्रीकल्चरल प्रॉपर्टीनी ताच्यान इन्वेस्ट करूं येता OCI प्रमाणे तसो तो इन्वेस्ट करता सो तुजो GDP वाडटा सो गोंयची GDP वाडटा कित्याक आमकां एक्सपॅट्रिएटांचो इन्वेस्टमेंट जाता सो हें सगळें एक रेग्युलरायज जर केलें जाल्यार वायट कितें आसा बरें BJP म्हणटा कितें की हे कायद्यान बसना जाल्यार 2019
शशी तरुरान प्रायव्हेट मेंबर बील मूव केल्लें फॉर ड्युअल सिटीजनशीप पार्लमेंटान ते एडमीट कित्याक जालें एडमीट जालें हाजे अर्थ की लेजिस्लेटिवली इट इज वर्दी बील केन्ना एडमीट जाता जर कायद्यान बसत ना बील भायर पडपाचें बील एडमीट जाता लेजिस्लेटिवली वर्दी म्हणून आज आंतोनियो कोस्टा युरोपियन कावन्सिलाचो प्रेसिडेंट तो दाखयता OCIचें कार्ड आनी कितें करता की सगळ्यान व्हडली मदर ऑफ ऑल डील्स म्हणटा ती इंडिया आनी युरोपा भितर ती आपल्यान केली बट आय एम प्राऊड टू बी ऑफ गोवन ओरिजीन हें तो जेन्ना सांगता आनी मोदी जेन्ना टाळयो मारता आमचो प्रधानमंत्री जेन्ना टाळयो मारता तेन्ना आमी हांगा ड्युअल सिटीजनशीप कित्याक कन्सिडर करप न्ही इट वील ब्रिंग इन मनी एंड इट वील अलाव देम टू ऑल्सो वोट एक हायब्रिडिटी जातली ती कित्याक हाडप न्ही तुजे बाब आतां एक न्यूज जाल्या फॉर्च्यून रिबेलोक तो मिराबाग प्रोटेस्टाक मेळपाक गेले तुमकां दिसता तेणी इंटरव्यून जावचें म्हणून जावंक जाय कित्याक जे 10 पॉयंट चार्टर जो आसा तातूंत एनवायरमेंटल प्रोटेक्शनूय आसा आनी हातूंत एनवायरमेंटल प्रोटेक्शनाचो एक एस्पेक्ट येता सो इट इज वर्दी ऑफ हिम टेकिंग इंट्रस्ट आनी ताणें इंट्रस्ट घेवप बरो जातलो कित्याक विजय सरदेसाय घेतला तो राजकारण करूंक शकता म्हणजे बाब तुम्ही म्हाका हे सांगना की तेंच्यांनी जो प्रोटेस्ट केलो तो सारको केलो काय रॉंग केलो सारको ऑर रॉंग तो कसो दिसता ते भशेन भगत सिंग म्हणटा तो ब्रिटिशांक टेररिस्ट दिसता लोकांक तो स्वातंत्र्य वीर म्हणून दिसता सो कशें आहा ते तूं कशें पळयता ताजेर आतां हांवें तांकां पास दिल्लो हांवें तांकां गळ्याक हार घालो म्हणजे हांव तांकां वायट म्हणूंक शकता ना हांव म्हणटलो ते झगडले आपल्या कॉजा खातीर सरकाराक तें वायट दिसता पूण इशू विसरूं नाकात तुमी जो कायदो करता कायद्या प्रमाणे जे कितें अरे केलें म्हणल्यार कितें करना जाल्यार तुमी आमदार कित्याक गेलो ना थंय सरपंच कित्याक गेलो ना थंय इतले 25 दीस कित्याक न्ही दिल्ले इतले सामके इनसेन्सिटीव सरकार कित्याक जाला मागीर हे बेड्डे सरकाराचे कान जर उगडे करतलो जाल्यार कितें करप तुवें मिनिस्टर म्हणटा तांकां प्रेझेंटेशन दिल्लें खंय पूण हे आतां कोण एजिटेट आतां परते कित्याक दिता प्रेझेंटेशन ते नवें म्हणटा अरे बाबा तूं तुजे ओन रिपोर्टर थंय आसतले तुजो ओन रिपोर्टर आशिल्लो थंय हांव गेल्लो तेन्ना मागीर कितें आमकां पिशें लागिल्लें आनी विजय सरदेसाय फातोर्डेच्यान मिराबाग कितें ओगी वता म्हाजी भाट आहा थंय कित्याक म्हणून वतलो हांव गेला ते लोकांनी आपयला म्हणून मरे सो ओगी वचना न्ही कोण बरें हो तो वाल्मिकी नायक आमचो आम आदमी पार्टीचो प्रेसिडेंट तोय गेल्लो अमित पाटकर काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट तोय गेल्लो विरिया तो MP तो गेल्लो कित्याक गेले आमकां पिशें सुटून चाबला म्हणून कित्या खातीर अरे तुमी सेटल करा मरे तुमकां जर दिसता इज द ड्रिंकींग वॉटर इश्यू आनी तुमी जर प्रेझेंटेशन दिवन लोक जर सॅटिस्फाय जाता आमकां कितें हांव इश्यू आहा थंय Vijay, but CM said that the protester was misguided. See, there is no question. If the CM says it, you please ask him who guided him. तुमका दिसता ते misguided केला There is no question of misguided. When you are an adult, when you decide to do what you do, and you are an adult, there is nothing called misguide. What is misguide? If you decide to get married tomorrow against the wishes of your parents, but you are an adult, can they say somebody misguided you? No, it's your right. Do it. Yeah. Let it. Thank you.